जय शिवाजी, जय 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 भवानी, जय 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 शिवाजी। त्यांच्याबरोबर यांचे देऊन स्वागत करावं। विद्यापीठाचे अनेक स्टडीज जे बोर्ड आहेत त्यांच्यावरती संबोधन करतील। अख्ख्या आमच्या गोंयकारांक म्हाका दिसता ही उमेदाची गोष्ट कितें आनी स्पेशली आमचे सगळे जितले शिवाजीचे प्रेमी आसा तेंची कित्याक आयज तुमकां खबर आसतलो हो जो आयज जो स्टॅच्यू अनवील जाल्लो आसा हो फर्स्ट असो स्टॅच्यू आसा अख्ख्या गोंयांत। तो फर्स्ट छत्रपती महाराज संभाजीचो स्टॅच्यू आसा। कित्याक आयज तुमी सगळे कडेन पळयता तो सगळे कडेन चडसो आमचो शिवाजीचो स्टॅच्यू तुमकां दिसता। तर हांगा आमी फर्स्ट टायम एक संभाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू अनवील केल्लो आसा आनी ही जी विशिश्टता म्हणजे हेच्या फाटल्यान एक हिस्ट्री आसा। आमी म्हणटा जितले किल्ले आसा मालवणान किल्लो आसा थंयसर शिवाजीन मारलेलो जो आमचो मेन किल्लो आमचो जो हरभर तुमी पळयता जे एमपीटीच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंगच्या सायडीक आसा तो किल्लो आसा आनी थंयसर एक्चुअली त्या टायमाचेर हिस्ट्री काडून पळयलें जाल्यार थंयसर आमचो संभाजी येवन गेल्लो आसा। सो हांगा सुद्दां वास्को सुद्दां जो आसा तो हे जो किल्लो पळयतालो तो संभाजी त्या टायमा वयलो येवन गेल्लो आसा। सो तेज्या लागून आमकां सगळ्या लोकांक दिसलें स्पेशली आमचे जे दत्ता मंदिराचे जे सगळे वांगडी आसा आनी तांकां लीड करता ते सगळे जाण वांगडा तेंच्यांनी मेळोन हो प्रस्ताव तेंच्यांनी दवरलो कितें बाबा असो एक संभाजीचो स्टॅच्यू जावचो म्हणून। आनी इट इज अ प्रावड मुवमेंट कित्याक आयज ओवरलुकींग द अरेबियन सी आयज जो एक स्टॅच्यू हांगा संभाजीचो जाल्लो आसा आमकां एक गर्व सगळ्या लोकांक स्पेशली आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव गोवाच्या लोकांक कितें हो फर्स्ट स्टॅच्यू जो जालो तो मुर्मगांव गोवान जाल्लो आसा आनी हेजे जर श्रेय वयता जाल्यार आमचे सगळे दत्ता मंडळाची जी कमिटी आसा जेंच्यांनी हे रात दीस वांगडा रावन एकठांय रावन तेंच्यांनी स्वता मेहनत करून हे सगळे तयार केलेले आसा। सद्या तेंच्यांनी स्वतांनी येवन हांगा काम केल्लें अशें कितें कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून काम केल्लें ना, स्वता आपल्या हातीन हो सगळो किल्लो तेंच्यांनी तयार केल्लो आसा आनी हांगाले सगळे सरावंडींग तेंच्यांनी केलेले आसा। अशें कोणा कडसून डोनेशनूय घेवना, तेंच्यांनी मेंबरशीप केल्लेली आसा आनी मेंबरशिपाच्या थ्रू तेंच्यांनी पयशे सगळ्या मुर्मगांव गोवाच्या लोकांचे तशें आख्खे तालुकाच्या लोकां कडसून पयशे घेवन तेंच्यांनी हो आयज व्हडलो छत्रपती महाराज संभाजीचो आयज स्टॅच्यू हांगा इरेक्ट जाल्लो आसा। खूब एक मनाक समाधान मेळटा कितें आमच्या मुरगांव क्षेत्रा सगळ्या भागाचेर हो आयज स्टॅच्यू हांगा अनवील जाल्लो आसा। सगळ्यात पयलीं हांव पवित्रक युवा आनी कला मंडळ हांचे अभिनंदन करता की स्वराज्य रक्षक धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराजांचो पुतळ्याचें आज अनावरण ताणें केलां। खूब मेहनत करून ताणें हांगा ह्या जाग्यार हाचें अनावरण केलें आनी खूब उमेद जाता। आमी फाटल्या टायमार पळयलो की चिखले जंक्शनाचेर मुरगांव हिंदू समाजान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो एक मोठो पुतळो म्हणजे गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो पुतळो तांचें अनावरण जालें। आज खंय तरी छत्रपती संभाजी महाराजांचें पुतळ्याचें अनावरण जाता आनी खूब बरें दिसता। हांव पयलीं पासून सांगत आयिल्लो आसा की पुतळे जेन्ना आमी घालतात ताजें एकूच उद्दिश्ट आसता की ताका पळोवन परत परत तांचे जे सॅक्रिफायसीस आसा ताणें स्वराज्य निर्माण करपा खातीर कितें कितें आपलें योगदान दिलां, तांचे कितें कितें सॅक्रिफायसीस आसा, तांकां कितें कितें दुख्ख झेलचें पडलां हें सगळें आमच्या हाजे मुखार आठवण जाता आमकां आनी ती आठवण करप आयच्या जगान खूब गरजेचें आसा। कित्याक आज आमकां फ्रिडम आमी केन्ना पळोवना। हांव जालां 1917 1947चेच पळोवना आमी आनी ताजे पयलींच्या स्वराज्या खातीर लढो जालो। म्हणजे पयलीं आमचेर मुघलान राज्य केलें, मागीर ब्रिटिशांनी राज्य केलें आनी तेन्ना खूब वेगळें वातावरण आशिल्लें, अत्याचाराचें वातावरण आशिल्लें आनी लोक भयान जगताले। पूण हे सगळे छत्रपती शिवाजी महाराज धरा तुमी नाल्यार धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराज धरा आनी असंख्य अशे आमचे योद्धा आसा ज्याने आपले रक्ताचे आहुती दिवन आपली प्राणाची आहुती दिवन आज खंय तरी आमकां स्वराज मेळोवन दिलें आनी त्या खातीर खंय तरी आज छत्रपती शिवाजी महाराज जावन नाल्यार छत्रपती संभाजी महाराज जावन हांकां सगळे धर्माचे लोक मोठ्या प्रमाणात तांकां मानतात, तांचो आदर करतात। त्या खातीर हांव ह्या पवित्र कला मंडळाक खरेंच शाबासकी दिता की एक बरें काम तांणी ह्या आवारांत केलां आनी
दत्त महाराजाचे फुडें देवळी आनी ताचे फुडें हें स्मारक म्हाका दिसता हें खूब प्रेरणादायक आसा आनी ह्या मुरगांव तालुक्यांतल्या भागाक मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक एक संदी की संभाजी महाराजांचे जे जीण आशिल्लें तांचें जें फूल लायफ हिस्ट्री आशिल्ली ती वाचून मुद्दम ताणेंय पळोवचें की कितले त्रास कितली दुख्खां संभाजी महाराज छत्रपती संभाजी महाराज सोसून त्या त्रास पासून आसतना आपले स्वराज्या खातीर कर्तव्य न सोडता आपणे लास्टाक प्राणाची आहुती म्हणजे दुर्दैवी म्हणजे खूप त्रास जाले तांकां अशें आमचे छत्रपती संभाजी महाराज आशिल्ले आनी आयच्या पिडयेक हें कळप खूब गरजेचें आसा आयची पिढी म्हणटा आसतना आमी सगळे तातूंत भितर येता आनी फुडली पिढी तांकां कळप खूब गरजेचें आशिल्लें आनी तांणी आज हें करून खूब बरें केलें. जय श्रीराम. आयज एका सायडीन 22 तारखेक श्री राम जन्मभुमीचेर भव्य मंदिर उबें रावता तशेंच ही जी परशुराम भूमी आसा ह्या भुमीचेर म्हणजे जे पावित्र्य आसा हे पावित्र्य राखपाक लागून आनी जो पोर्तुगीजाचो छळ ह्या गोमंत भूमी आनी तेंच्या ज्या हिंदूचेर जातालो तेन्ना अशा टायमाचेर छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराज हेणी हांगासर पावल दवरलें आनी ह्या रयतेक सगळ्या हितूंतल्यान भायर काडले म्हणून आमी सदैव परशुराम भगवान आनी छत्रपती संभाजी महाराज शिवाजी महाराज हेजे सदैव हे गोंयकार जे आसा तेचे ऋणी आसतले आनी धर्माचो जो ध्वज आसा धर्म सर्वतोपरी अशा तरेचे धर्माक लागून संभाजी महाराजान जें बलिदान दिलें 40 दीस अतेक यातना सोसून तेणें आपलो धर्म परिवर्तन केलो ना ही आयज समाजाक आमच्या सगळ्यांक शिकवण घेवपाची गरज आसा आनी त्या अनुशंगान हो कार्यक्रम आनी हो जो हांगासर जी पुतळो हांगासर उबारलेलो आसा तो एकदम म्हणजे सगळ्यांक प्रेरणा देणारो असो हो स्मारक हांगासर तयार जातले आनी हांव सगळ्या गोंयकार तशेंच बाकीच्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी आवर्जून ह्या स्थानाक येवन भेट दिवची आनी सगळ्यांचो उत्सव वाडोवचो. धन्यवाद. कितले त्रास जाले हे सगळे करपाक आनी आयज कशें कितली उमेद दिसता हे सगळे करत आसतना तशें पळोवपाक त्रास नाच हे सौभाग्य म्हणपाक जाता की आमी पुण्यवान आसात आनी आमी सगळे जर म्हणटा की आमच्या नशिबान जितली सेवा आसा तितली सेवा ही दत्त महाराज आनी संभाजी महाराजा शिवाय हे सगळ्या पॉझिटिव्ह शक्ती जे आसा त्या शक्तीने आमच्या कडल्यान काम करून घेवप आनी हे गजालीचो त्रास असो कोणाकच ना. दीस रात रावन जर काम केलें उलटे आमचे काही लोक असे आसात तेंचे काम काढून दुसऱ्यांक दिले म्हणून बेजारले 2 दीस उलयनाका रावणारे अशेय लोक आमच्या भितर आसात. कित्याक काम करूं इतली आवड काम सोडून लीव घालून दाणी मारून सगळे कॉम्प्रोमायज रात्रीचे 12-1 जायसर काम करताले. सगळे तुमकां जे कितें हांगा दिसता पळय हे सगळे हांगासरल्याच भुरग्यांनी केला भायलो कोणूच ना. एखाद्री वेळ फिनिशींग करपाक आमकां लागलो जाल्यार आमी तितलेच 1-2 मनीस हाडलाच जाल्यार तेणी फायबर आमकां दाखोवपा लागून नाजाल्यार बाकीच्या गोश्टीन आमी खंयच काय करना. सगळे हांगासरल्याच भुरग्यांचें योगदान आनी देवाच्या कृपेन कार्पेंटर इलेक्ट्रिशियन प्लंबर गोवंडी मेस्त्री हे सगळे कितें आमकां हांगा देवान दिल्लें आसा आनी तुमचो सगळ्यांचो समाजाच्या सगळ्या गोंयभरच्या देशभरच्या लोकांचो आशिर्वाद असोच आसचो आनी हांगा कॉन्ट्रिब्युशन फक्त वास्को पुरते मर्यादित नसून गोंयभरच्यान आनी गोंयच्या भायल्यान सुद्दां म्हयन्याचे 120 रुपया येवन ते हेतूंतल्यान हें काम व्यवस्थितपणे चालू आसा. तुमच्या सगळ्यांचें योगदान आसचें हीच तुमचे कडेन प्रार्थना. नमस्कार. जय हिंद, जय गोमंतक, वंदे मातरम, जय शिवराय, जय शंभूराजे. मूलतः गोमंतकामध्ये विद्यार्थ्यांच्या समोर तरुणांसमोर आणि बालकांच्या समोर एका आदर्श व्यक्तिमत्वाची आवश्यकता होती. बालपणामध्ये विविध पद्धतीच्या आव्हानांना सामोरे जात आपल्यावरील संस्कारांचं संवर्धन करत आपलं राष्ट्र धर्म याचा सांभाळ करत छत्रपती संभाजी महाराजांनी उत्तमरित्या काम केलेलं आहे. अशा छत्रपती संभाजी महाराजांचा पुतळा या ठिकाणी सुप्रतिष्ठित होऊन त्याचा चांगला आदर्श आमच्या तरुणांसमोर उभा करणं आवश्यक होतं आणि हे काम पवित्र युवा मंडळाने चांगल्या रीतीने केलेलं आहे. मूलतः या सगळ्या संस्थेच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांच्या इथे असलेल्या सगळ्या राजकीय नेत्यांचे इथे असलेल्या कामगारांच्या इथे ज्याने रात्रंदिवस परिश्रम घेतलेत या सगळ्यांचं मी अभिनंदन करतो कारण त्यांच्यामुळे हा ऐतिहासिक क्षण सगळ्या आम्हा गोमंतकियांना अनुभवायला मिळाला. अशीच प्रेरणा सदोदित सगळ्या गोमंतकियांना प्राप्त होत राहो अशी शुभकामना व्यक्त करतो. थांबतो. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोमंतक, वंदे मातरम.